सगळ्यांत पयलीं जे तुवें हॉस्पिटला बद्दल जे कालूच हांवें नोटिफिकेशन जेन्ना पळयल्लें, आमच्या हिंदू धर्मान म्हणटात तशें आमी गणेश जयंती हो एक सण आसा आनी एक शुभ दिन म्हणटात तसो. आनी त्या दिसा आमकां एक आनंदाची बातमी म्हणल्यार जे काल हेल्थ डिपार्टमेंटाच्यान नोटिफिकेशन आयलें की जे तुवें हॉस्पिटल आसा ते GMC लिंक जाला म्हणून. ह्या नोटिफिकेशनाची किंवा ह्या डॉक्युमेंटेशनाच्या गरजेक आमी सारखे अत्यंत मना काळजाच्यान जेन्ना आमी हे सगळे पेडणेकार एक आंदोलन हे तुवें हॉस्पिटल GMC लिंक जावपाक जाय ही आमची एक मागणी आसली, ही एक मागणी आसली. तशेंच आमचे दोन मागणे आसले आनी कितें की ते हॉस्पिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा पळय, जशें की GMCतले डॉक्टर्स तुवें हॉस्पिटलान येवचे, जे कितें फॅसिलिटीज आसा पळय GMCन ते हांगासर तुवें हॉस्पिटलान मेळचे आनी फूल फ्लॅश ओपन जावचे. हे आमचे एक दोन मागणे आसले आनी ते मागणे घेवन आमी तुवें हॉस्पिटल कृती समिती हेंच्या अंतर्गत आमी हे आंदोलन केल्लें आनी ह्या आंदोलनाक संपूर्ण पेडणे तालुक्यांतली जनता कशी भायर सरलेली हे तुमकांय खबर आसा आनी तांकां एक तळमळ आसलेली आनी ह्या तळमळ पोटी आयज हे आमचें निवेदन घेवन आमी मुख्यमंत्र्याक मेळयलें, तशेंच आरोग्य मंत्र्याकूय मेळयलें आनी हो सगळो कन्सिडर करून काल आमकां एक शुभ दिनी म्हणटा आमी गणेश जयंती ह्या दिसा आयज आमकां काल एक नोटिफिकेशन भायर येयलें हेल्थ डिपार्टमेंटान की ते GMC लिंक जालें. हांव खरोखरच मना काळजाच्यान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हेंचे धन्यवाद करता, तशेंच आरोग्य मंत्री हेंचे बी धन्यवाद करता, तशेंच मांद्रे मतदारसंघाचे MLA जीत आरोलकर नो डावट प्रत्यक्ष रिती ते आंदोलनाक आमच्या बरोबर उतरूंक ना, पण तेंचोय सुद्दां भितर एक रोल आसा हे GMC लिंक जावपाक, कारण तेंचो उद्देशूय तोच आसा की ते एक GMC लिंक जावपाक जाय. म्हणजे एकंदरीत पळोवपाक गेल्यार जे पेडण्यातले जे जनता उतरलेली ग्रावंडाचेर हे तुवें हॉस्पिटल GMC लिंक जावपाक जाय म्हणून त्याच्या बरोबर तांकां पॉझिटिव्हय तेंचो रोल आसलो. सो हो एक विजय जो जावन आसा हो पेडणे तालुक्यांतल्या प्रत्येक नागरिकांचो आसा आनी म्हाका दिसता हेका अभिनंदन करपाची गरज आसा मुख्यमंत्र्याक आनी आरोग्य मंत्र्याक. तशेंच जो श्रेय हांवें तुमकां पयलीं सांगलेलें आसा, हो श्रेय जो आसा तो पेडण्याच्या जनतेक जो पोट तिडकीन भायर सरलेलो, ह्या आंदोलनाक सहभागी जाल्लो पळय तांकां. तशेंच दुसरें म्हणल्यार आयज ते GMC लिंक जालो हेचो अर्थ की ते फूल फ्लॅश जो आतां ओपनिंग करपाक सोदता पळय त्या पद्दतीन म्हाका दिसता तें जावपाक जाय. सो तशेंच जशें डॉक्युमेंटेशन जो नासलो, आमी वारंवार म्हणटाले की खंय डॉक्युमेंटेशन असो ते हॉस्पिटल जेन्ना पयले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर 2012 आदले मुख्यमंत्री आनी मांद्रे मतदारसंघातले माजी आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हेंच्या विचारान जे आदले CSC अपग्रेड करचे आनी एडजस्टन थंयसर हॉस्पिटल एक थंयसर बांदचें म्हणून, पण खंय थंयसर एक डॉक्युमेंट असो लिंक डॉक्युमेंट नासलो. सो हो लिंक डॉक्युमेंटाक लागून हे आमचे एक आंदोलन आसलें ते परिपूर्ण जालें. आतां दुसरो विशय आसा की ते फूल फ्लॅश ओपनिंग जावचें, म्हणजे जे भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, जे कितें ऑक्सिजन आसतलें आनी कितें कितें गोश्टी आसात, हे जे डॉक्टर्स येतले प्रॅक्टीस करपाक GMCतले आनी जे GMCन आमकां वयचें पडपाचें ना, म्हणजे जे पेडण्याच्या जनतेक PMC वचूंक मेळोवंक ना, हांगा सगळी फॅसिलिटीज मेळपाक जाय, त्या उद्देशान ते ओपनिंग जावपाक जाय आनी ती काळजी म्हाका दिसता आमी पेडणेकारांनी घेवपाक जाय, आमदारांनी स्थानीक आमदार जीत आरोलकर हेंच्यांनी घेवपाक जाय. तशेंच गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान अशें बेस्ट लिंक करून दिले हेचो अर्थ की हे आमी पेडणेकार सॅटिस्फायड अशें न्हू. आमचें सॅटिस्फॅक्शन केन्ना हे GMC लिंक जाले इट इज अ मस्ट, गरजेचें आसलें. आनी सेकंड जो विशय आसा ते GMC लिंक जाल्या बरोबर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जो जाय त्या पद्दतीन जावपाक जाय हे तेंच्यांनी एश्युरन्स घेवपाची गरज आसा. तशेंच माननीय आमदार आमचे जीत आरोलकर हेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता तुमच्या प्रेस माध्यमांतसून की तेंच्यांनी आमच्या कडेन एक टॉक घेवचो, आमच्या कडेन एक बसचें आनी कलेक्टिवली, कारण तो एक पेडण्याचो सुपुत्र जावन आसा, तेंच्यांनी सुद्दां आमच्या कडेन बसचें. आमी कलेक्टिवली बसून हो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा, जे डॉक्टर्स कशे येतले त्या पद्दतीन आमी एक बरी बैठक घेवन आमी फुडेल जी आमची कृती जी आसा ती मुख्यमंत्र्या पर्यंत आनी आरोग्य मंत्र्या पर्यंत सोंपोवपाचें आनी त्या पद्दतीन आमकां हॉस्पिटल जाय, जी आमची मागणी आसली पेडणेकारांक त्या पद्दतीन मेळपाक जाय अशें आमी प्रयत्न करचे. थँक्यू.
फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडने लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ. आता अजून अपडेट्स, बातम्या आणि धमाल व्हिडिओंसाठी लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. पेडणे लाईव्ह, तुमचा आवाज, तुमचं व्यासपीठ. पेडणे लाईव्ह.